मोगाच्या इश्टिश्टिनींनो, तियात्रान तियात्रीस हे कार्यावळीन तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. इश्टिश्टिनींनो, आयज हे कार्यावळीन आमचे मदें आसा कोंकणी तियात्र मातशे वेलें एक नेकेत्र जें भुरगेपणींतान आयज पासून हे तियात्र माचयेर पोरजोडलां आनी आजुनूय पोरजोळटा. आपल्या भुमिका करपाचे कोलेंतल्यान तांणी लोकांक रडयल्यात, लोकांक हांसयल्यात आनी आपलीं गितां कांतारां गावपाचे कोलेंतल्यान तांणी लोकांची काळजां जिखून घेतल्या. आमचे तुमचे भेटेक आयज आमचे मदें आसा वास्को शारांतले बाय फेल्सी फेर्नांडीस. फेल्सी बाय, तियात्रान तियात्रीस हे कार्यावळीन तुका माये मोगाचो नमस्कार आनी येवकार. देव बरें करूं एल्वीस बाब. तेच परी हो प्रोग्राम पळयतल्यान तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो नमस्कार. फेल्सी बाय, तियात्रीस पूण तुज्या रोगतान कशें आयलें हो प्रश्न तर तुका विचारपाक म्हाका होकूच ना. कित्याक सोगोट लोक जाणां, 9 जाणां सोगोट जाणां तूं स्वर्गेस्त मालगडो आमचो तियात्रीस रोमटनी. ताणें आपले भुमिकेंतल्यान, आपल्या कांतारांतल्यान तियात्र मोगयांची काळजां जिखून घेतल्यान तांची तूं मालगडी धूव. म्हणटच तियात्रीसपण तुज्या बापायच्या रोगतांतल्यान, तुज्या रोगतान आनी तुज्या जायत्या भयणांच्या रोगतान आसा. म्हणटकूच तो प्रश्न कुशीन दवरून तुजी सुरवात तियात्र पालकार कशी जाली आनी केन्ना जाली तें सांग. एल्वीस बाब, पयले सुवातेर हांव देवाक, दोनया देवाक आर्गां दितां. हांव हे तियात्रीस फामिलीन जल्मलें देखून. म्हजो डॅडी रोम टोनी रिबेलो आनी हांव फेलिसिदाद प्रेसियोज रिबेलो. मागीर काजार उपरांत फेर्नांडीस जाला आनी म्हजी माय मेर्सेन गोन्साल्वेस. ही म्हजी पेरंट्स आनी तांकां हांव जल्मोंक म्हाका एक देवाचें बाग म्हटल्यार जाता. कित्याक म्हजो डॅडी जावन आसा एक बरो रायटर, डायरेक्टर, प्रोड्युसर, गूड कंपोजर, फास्ट कंपोजर, सिंगर. आनी डॅडीचे तियात्राचे आमचे घरान रिहर्सल चलताल्यो आनी जायतीं एक्टरां लायक नॉर्मा, जुआनेत, क्लाराबाय आनी खूब जाणां येताले आनी आमचे हितून घरान रिहर्सल मारताले. सो तांकां पळोवन म्हाका काळजाक उमेद भोगताली. चड करून बँड वाजली म्हणटकच, बिकॉज आय लव टू सिंग. सो ते बँड आयकोन, ती कांतरां म्हणटात ती आयकोन म्हाका कितें जातालें. सो फॉर्च्युनेटली एक दीस अशें जालें, डॅडीज तियात्राची एक चायल्ड आर्टिस्ट आसलें. ते तियात्राक थोडे दीस हाय म्हणल्यार 2-4 दीस हाय म्हणल्यार दुयेंत जालें आनी डॅडी टेंशनान पडलो. तेन्ना आमचे मायन, म्हज्या मामीन सांगलें फेल्सी कित्याक घालना, तो टेंशनान आहा आनी भुरग्यां सोदता तें पळोवन. मागीर डॅडी म्हणून तें चड ल्हान आहा, ते कडेन तें कांतार म्हणून जातलें, तें एक्टींग जातलें. हांव आयकोतालें तेंचें कॉन्वर्सेशन. ओके फेल्सी बाय, आय विल जस्ट इंटरप्ट यू ऑन दीस. नो वरीज. तें चड ल्हान आहा. वॉट वाज हाव यंग वेर यू एट दॅट टायम? चड ल्हान आहा म्हणजे डॅडी सांगता ते प्रमाणे हांव 5 वर्सांचें आहलें. सो म्हाकाय खबर ना हांव कितल्या वर्सांचें आहलें तें. आनी तें चेडूं मातशें व्हडलें आहलें दिसता. सो हांवें म्हणलें डॅडी हांव जाणा, मुकोडेन जाता सगलें. आनी हांवें बेगीन तें कांतार म्हणलें पयलें आनी डायलॉग स्टार्ट केले. डॅडीक पुरो राव पुरो बस कर म्हणून पडलें. कित्याक हांव ते चेडवाचे डायलॉग थोडे आहले ते म्हणचे म्हणून चायल्ड आर्टिस्टाचे. सो हेर पळय तेजी ऑपोजीट कोण आहली तेंचे सगल्यांचे डायलॉग बाय हार्ट. सो मागीर तेन्ना सावन नो लुकींग बॅक. आनी म्हाका ते तियात्राक खूब एप्रिसिएशन मेवलें लोकांचें. भितर येवन सांगतालें आमचे डॅडीक, तुजी तूं कितली बरें कांतार करता, आमकां रडयली मरे एक्टिंगान तेणें. मागीर तेजे फाटल्यान खूब तियात्रां जालें तेन्ना डॅडीक ते रिक्वेस्ट करताले म्हाका एका तेंच्या तियात्राक एकू कांतार म्हणूंक हाड. मागीर डॅडी म्हाका सोलो काडून दिलो. आनी डॅडी पळय तियात्रांक वतालो लायक विलेज शोज जावं हेंचे इवन बॉम्बेचे शो येताले तेन्ना म्हाका
सोलो म्हणून वतालो तुजी सुरवात तुज्या डॅडीच्या तियात्रांतल्यानूच जाली. होय. त्या उपरांत मागीर प्रोफेशनल माचयेर तूं खंयच्या डायरेक्टरांच्या तियात्रांत आयलें? सांगचें म्हणल्यार बॉम्बेचे सगळे लायक यंग मेनेझीस, किड बॉक्सर, मागीर सी आल्वारेस, बॅटी फन्सानूय तियात्र काडलेलो तेंचो, मागीर एच ब्रिटन, मागीर आमचे ते मेंडिस ब्रदर्स तेंचो, मागीर बॉयर, रेमी, जाशीद, आमचे जेकब, मिलिंद बांदार, गोंयचे सगळे आर्टिस्ट लायक जॉन डिसिल्वा ताका इसरो जायना. तुवें आसलेलो मुझ सांगात. आतां तुवें जीं नांवां सांगल्यान तातूंत ट्रेडिशनल तियात्रीस एज वेल एज नॉन स्टॉप तियात्रीसूय आसात. होय. सो ट्रेडिशनल तियात्रांत तूं तुजी पयली सुरवात जाली. होय. आनी ट्रेडिशनल तियात्रांत तुवें जायते तुवें सांगलां ते भशेन यंग मेनेझीस, सी आल्वारेस आनी भुरगीं हांव तेन्ना. हय त्या तियात्रांनी तुवें कांतारां म्हटलीं, भुमिका केली आनी उपरांत तुवें जायत्या नॉन स्टॉप तियात्रांनी भुमिका केली. सो फ्रॉम ट्रेडिशनल तियात्र टू नॉन स्टॉप तियात्र. ट्रेडिशनल तियात्रांत कांतारां आसतात, होय. पार्टीचे कांत थोडे. नॉन स्टॉप तियात्रांत कांतारां आसनात, पार्टीचे कांत सुबेज. सारकें. सो हें ट्रान्जिशन जेन्ना जाता तेन्ना तुवें कशें मॅनेज केलें आनी तुका कशें दिसलें? म्हणजे तुका हें ट्रेडिशनल फॉर्म लायक जालें वो नॉन स्टॉपाचें फॉर्म लायक जालें? पळय आतां हांव तियात्रीस म्हणटकच म्हज्यान म्हणूंक जायना हें वायट आनी हें बरें आनी हें बरें आनी तें वायट. सो एक न्हू एक सुवातेर तेंचे ते सुवातेर तें बरें, हे सुवातेर हें बरें. लायक तियात्रान एक स्टोरी आसता प्लस सॉंग्स आसताय. ती सॉंग्स कितें एक सॉंगाक एक सब्जेक्ट एक टॉपीक. सो तूं कितलीच एक तियात्राक येवप म्हणल्यार तियात्र पळोवप म्हणल्यार तूं कितली नॉलेज मेळटा. like different तुका टॉपिक्स डिफरंट सब्जेक्टांचेर तुका कांतारां आयकूंक मेळटा. होय. सो आनी हेका नॉन स्टॉपाक कितें जाता एकूच स्टोरी घेवन वयता. थिंग अप एंड डावन आसता. कांतारां म्हणटा तूं कांत म्हणटा तें बट तितून मातशें थोडें बट गूड एंटरटेनमेंट. लायक आमचे जेकब आनी एक पाट इंटरव्यूक म्हणटालो म्हण मारियो मेनेझीस म्हणटालो म्हाका बेसिकली युआर थियात्रीस म्हणून. बेसिकली हांवें म्हणलेलें मिस्टर थियात्रीस म्हणून आय फॉरगॉट अबाउट इट. सो तोच हांव वयतालो मागीर बेसिकली युआर थियात्रीस बट येस तियात्रान तुका खूब मेवतालें, खूब नॉलेज मेवताली. हितून ना म्हण ना, हितूनय मेवता. सो दोनूय बरें कित्याक दोनूय हितून जोडलां, दोनूय हितून एक्टींग केलां तियात्र एज वेल एज नॉन स्टॉप. बट सांगचें म्हणल्यार आर्लीस्ट तियात्रीस खूब मोगाड आहले आनी फॅमिली ओरिएंटेड. लायक खंयच्याय तियात्रान आमी नाचताय तेन्ना इट वॉज लायक अ फॅमिली. जीव घालताले मनशांक आनी इंक डिफरन्स नाहलें. रिस्पेक्टफूल लायक बरें रेस्पेक्टान ते जाण आहले रेस्पेक्ट दिवपाकूय आनी रेस्पेक्ट घेवपाकूय. चलशी आतां तियात्रांनी तूं ट्रेडिशनल तियात्र तूं नॉन स्टॉप तियात्र इन्सान हिंगा आनी आयज पासून तूं तियात्रांनी आहा. एक वस्तोरी जेन्ना माचयेर येता तेन्ना जायते अडचणेकूय फुडो करचो पडटा. आतां जायतीं सोंपेपणां आसात. होय सारकें. आदल्या काळार नासलीं. एका काळार पेट्रोमासाच्या उजवाडान तियात्र दाखयताले, स्टेजीर मायक आसनासले आनी न्हंयो क्रॉस करून व्हड्यांनी बसून तियात्राक वचोंक पडटालें. हें सगलें तुवें तुज्या तियात्रीसपणाच्या जिवितान अनुभवलां. होय सारकें. सो तियात्रीसपण तुजें चालू दवरपाक तुवें सुरू केलां तेन्ना आयज पासून तुका कसले अडचणीक फुडो करूंक पडला? हॅल्वीस बाब अडचण म्हणल्यार खूब येयले ते सांगून काबार जावची ना आनी चडश्यो हाय. इन जनरल इन ब्रीफ सांगपाचें म्हणल्यार लायक ऑन स्टेज जायत्यो म्हणल्यार एक पावटी हांवें पयरूच मारियो मेनेझीस तियात्र चलतालें तेन्ना काशांव न्हिदतालें. तेन्ना काशांव न्हिदता तेन्ना काशांव पडलो आनी म्हाका 5-7 मिनटां तेशेंच पांयेचेर
बॅलन्स करून आख्खी हें बॉडी न्हिदलोल्या भशेन करून रावचें पडलें. दॅट वॉज सो टायरींग एंड तुका सांगो कडकोड येतालो म्हाका लिटरली. आतां हे लेटस्ट इन्सिडंट या मे बी या फ्यू इयर्स बॅक, ओके 12 years बॅक. मागीर इतली म्हाका ओपनिंग आसतालो, फूल पार्ट आसताली, प्लस कांतरां आसताली. सो एक पाट टायमूय मेळनासलो न्हेसोंक देखून. एक कानांतली दुसरी जाले, एक कानांतली दुसरी घालून वयताले एक पाटी, कित्याक एंट्री घेवपा जाय. एक दीस एक मोचो आदली सिनीचो रेड मोचो आनी दुसरी सिनीचो येलो मोचो. चोयल्यार शूज डिफरंट. म्हाका खबर ना, स्टेजीर येतकच कळलां की शूज डिफरंट आहा म्हणून. हांव नोको म्हाका कितें जाता म्हणून डायलॉग, तरी पूण हांवें डायलॉग विसरून नासतना म्हणलें, बट आय वॉज फिलींग फ्रॉम इनसायड. एक पाटी कितले जात आमचे घरांत दूख आसता आनीक लोकांक हांसोन दाखोवचें पडटा. एक पाटी कितलें हांव बरें नासलें आनीक ऑपरेशन आसलें म्हाका. डॉक्टरान सांगलें ज्या ऑपरेशन करूंक पडटलें. तेन्ना आश्रम शो तेय हांवें कंटिन्युअसली रुजार रॉड्रिगीस कंटिन्युअसली केलें. एक विकाक कित्याक रुजार म्हणूंक लागलो प्लीज गो बाय युअर मेन रोल ओपनिंग आहा, कित्याक आख्खो फूल ओपनिंग हांव आख्खो स्टेज घेवन नाचोन ओपनिंग म्हणटालें. सो जावची ना कोणा कडेन नोकतार करपाक, हें मातशें कंप्लीट कर थोडें, मागीर आपूण कोणाक हाडून शिकयता. सो ते हांवें दिसा 2-3 शो करून उपरांत मागीर मंडे हांव एडमीट जावन ट्युजडे ऑपरेशन केलां. आनी जोसफीन आसली म्हजे बराबर नेसीस ब्रागांजा पेन्शन. एल्सीबाय तुवें सांगलां ते भाशेन आतां एका तियात्रिस्ताचें जिवीत म्हणजे एक सर्कसीन एक जोकर आसता ते भाशेन. सारकें. सर्कसीन जो जोकर आसता तेज्या जिवितान कितलेंय दूख आसूं, तेज्या जिवितान तेजे फामिलींतलो, तेज्या कुटुंबांतलो, तेज्या घराबांतलो कोणूय मोरो, कोणूय उरो, तेजें काम लोकांक हांसोवपाचें. आनी तेचेर कितलीय अडचणी आयल्यो, कितलेय उद्रुश्ट आयले जाल्यार पासून तें काम ताणें करूंकूच जाय. सारकें. आनी तेच भाशेन एका तियात्रिस्ताचें जिवीत तुवें सांगलां ते प्रमाणे. आनी हेंच काम तूं इतलीं वर्सां पासून करीत आयला. आतां आमी जें कितें उलयलें तें तुजे भुमिकेंतलें, तुजे एक्टिंगाचें पार्ट ऑफ इट. बिसायड्स एक्टींग तुज्या सुवादीक कडेन तुजीं जायतीं कांतारां तियात्र पडनेरांक माचयेर जशीं आकाशवाणीर जावं, जशीं यूट्यूबार जावं आयकूंक मेळ्ळें. जाल्यार तांचे बाबतींत तूं कितें सांगूंक सोदता? तुजीं कांतारां तूं स्वता बरयता, तुज्या डॅडीनूय बरयलेलीं तुवें जायतें म्हटलें आसतलें. सो कितें तरी ताचे बद्दल आमकां बारीक म्हायती दी. पयलीं सुवातेर देव आर्गां दिता म्हाका देवान हो ताडो दिलो देखून. कितें जायत म्हणटालीं पयलींसून पेपराचेरूय येयलां ल्हान आसतना कोगोड आनी नायटिंगेल ऑफ कोंकणी स्टेज, मागीर पर्ल ऑफ कोंकणी स्टेज, खूब अशें करून नांव दिलें आनी एप्रिशिएट केलां. सो हें देवाचें देणें. सो हांव म्हणना गोडी लोकांक म्हजो वॉयस लायक जाला, जावं ऑर्गनायजरांक, प्रोड्युसरांक आनीक खूब म्हाका कांतरां दिले. डॅडीच कांतरां हांवें खूब म्हणलें पयलीं. आनीक हांव चडशें पयलीं कंपोज करूंक वचनासलें, लेझी. म्हणल्यार डॅडी मागीर म्हणूंक लागलो सदांच आपूण दितालो तूंय कर आनी दाखय आपणाक. सो हांवूय कोत्तालें आपलोन म्हजी भयण. तेंय म्हाका खूब अशें करून सपोर्ट कोत्तालें. तूं काड गो. एक दीस आमी तें शिंवोंक येयल्लें ड्रेस आमच्या तियात्राचें. तें म्हणूंक लागलें आत्तां काड आपूण चोयता. सो मागीर हांवें एक तें शिंवता म्हणल्यार एक ड्रेस हांवें एक मेडली काडलेली. सो 3x3 कोरस 3 डिफरंट. आनी ती आमी टोनी डायसाच्या तियात्राक हेका म्युजिकल शोआक म्हणटालीं 3 डिफरंट ड्रेसीस चेंज करून. आनी दॅट वॉज ऑल्सो द बेस्ट सॉंग. आनी तें नोजाप जालेलें की तुकोडेन इतली बरें जाता जाल्यार तूं कित्याक कोन्ना. सो तेंय म्हाका खूब सपोर्ट कोत्तालें कोर तुकोडेन जाता. आनी तेश कोन्न जायत पाट केलें. फॅशन म्हणून काडलें मागीर कांतार, सगळें म्युजिकल शॉंग चडशें म्हणलां. पूण म्हाका म्हजें कितें जाण तूं काडटा पूण लास्टाक मागीर मॅसेज दिता तेन्ना मातशें आडकोन उरता. लायक म्हाका जाय बरी मॅसेज दिलोली लोकांक. सो तेन्ना हांव मागीर डॅडी हो लास्ट काड रे तूं, चोय रे तूं कितें करून जाता आनी कितें ते भाशेन. सो आय हॅज टू टेक हेल्प फ्रॉम माय डॅड.
आयज पासून तुवें कितलीं कांतारां स्वताचें एल्वीस हांव म्हज्या डॅडीची धूव डॅडीची न्हू आमचें कांयच रेकॉर्ड ना पयलींसान आनीक तें हें करून शिकोवन हांवें कांय आजुनूय बरोवन दवरूंक ना आयज पासून म्हणटा तें म्हजी पयलींसान कांय रेकॉर्ड ना बट जेन्ना म्हजी भयण आपलो नाचोंक लागली तियात्रान तेणें आपणा सगळें रेकॉर्ड दवरली तेन्ना सावन मागीर हांवें म्हजें रेकॉर्ड दवरल्या आनी म्हजें एक ट्रांक बोल्लोलें आहा आनीक मागीर खूब अशें करून फायल्स आहाय त्यो केन्नाय कोणें मागल्यार दिता एक पाट फाटी कॉस्मी डॉक्टर कॉस्मी तेणें चोयलेल्यो फायल आहा मुगो कडेन खूब म्हणो लागलो सो ते भाशेन खूब आहा तें आतां आय हॅव टू गो थ्रू कित्याक म्हाका तुकडे आसना खूब चड जालें आनीक एक गोश्ट तुजे लागीं विचारशी म्हाका दिसता ती म्हटल्यार तियात्र द फर्स्ट लेडी डायरेक्टर तियात्र घालपाक व्हरपाक हें हांवें फाटीं जेन्ना हांव रिकॉर्ड एसेस करता तेन्ना हांवें खंय तरी वाचलेलें दॅट यू आर द फर्स्ट लेडी डायरेक्टर टू टेक युअर तियात्र टू द गल्फ आनी त्या तियात्राचें नांव वीक ओ तीक दॅट वॉज माय मेडन शो हय आनी तूं जावन आसा पयली वस्तुरी तुजो तियात्र गल्फाच्या देशांत दाखोवपाक जाल्यार नॉर्मली तियात्र जे आमचे जातात ते पळोवंक गेल्यार डायरेक्टर दादलो प्रोड्युसर दादलो सगळे मोस्टली आमचे मेल कलाकार काम करतात आनी तूं जावन आसली पयली वस्तुरी तियात्र तुजो गल्फाक व्हरपाक सो हें सगळें करतना तुका कसले अडचणीक फुडो करचो पडलो अडचण म्हणल्यार खूब येयली एल्वीस बाब खूब अडचण आहली तूं जाणा तुवें डायरेक्टर तुवें तियात्र काडून जाणा हांव दुसऱ्यांकूय पळयतालें तेन्नाय हांव जाणा बट म्हाका तितलेशें दिसना पयलीं काडचे पयलीं बाबा इतले त्रास पडटले इतले त्रास आसतले दिसना बट म्हाका कोणें सगळ्यांनी सपोर्ट करून म्हजें काम इतलें लो जाल्लें आनी इतली स्मूथ केल्लें फर्स्ट शो की डॅडीचोय खूब सपोर्ट आसलो म्हाका मागीर म्हजी भयण म्हजी बार येताली लायक बोर्ड करपाक आपलो मागीर म्हजी दुसरी भावंडा ती एड हाड हें तें हाड म्हजे कुन्यांत बी तेणी सगळ्यांनी सपोर्ट केला आमी खंय पोस्टर करपा जाय ती आमी दोगांय तेन्ना म्हजे कडेन मोटर नासलें सो मोटरसायकलीन भोंवतालीं मोटरसायकलीन भोंवता आसतना आमकां सांकवाल म्हाका आनी म्हजे भयणी एक्सिडेंट देखून जालो 2 सुणी येयली आनी आमी पडलीं दोगांय पडलीं म्हणटकच म्हजो पांव बी मोटरसायकली पोंदाकू आहलो आनी हांव पडोन नासलें सो आपलो ऑनलायन बोबाट मान रडोंक लागलें सगलो लोक येयलो थिंग धांवून आनी तेका धरलें कितें जालां हें रडटा मागीर तेका हॉस्पिटलान व्हरया हांव बेगीन तशें म्हाका कोणें काडलें हांवूय उठलें आनी चल म्हणलें हॉस्पिटलान व्हरया आनी तशें स्टार्ट मार चयल्यार ती म्हणूंक लागली आगो हेका कांय जावं ना पूण तुज्या आख्या रोगतान बुडलो मुगो तुवें चोय पांय हें जालां म्हजो ब्रुजीस मागीर दिमी फोडोन चयलें मागीर तें रोगत चोयनाका मागीर हांव घोडेन म्हाका वयलें मागीर हॉस्पिटलान सो ती म्हणटा तें कांय जायनासतना तें रडटा कित्याक आनी तूं ओगी तें रडटा म्हणून हांव ओगी रावलें चयल्यार मागीर म्हाका घोडेन म्हाका खबर ना तुका गुण आयलें तूं पडलें आतां फुडाराक आनीक तियात्र तुजें स्वता तुवें बरोवन दिग्दर्शीत केलें मातशें रडपाक कितें तरी तुज्या मनान आसा काय कितें आहा खूब आसलें तेन्ना देखून हांवें म्हणलेलें दुसरी पावटी हांव प्रोफेशनल आर्टिस्टांक घालची ना लायक ल्हान ल्हान भुरग्यांक शिकयतलें आनीक भुरग्यांक घेवन हांव तियात्र कोत्तोलें म्हणून आनी तें म्हज्या मनान आहलें कंटिन्यू करपाक पूण तें मागीर रोखडें टोनी डायसान केलें आनी सो ती आयडिया म्हगेली ड्रॉप जाली आनी ती आयडिया उरली सो आतां हांव येता तेन्ना समथींग युनीक समथींग डिफरंट घेवन येतलें फेल्सी तूं आतां कोंकणी तियात्र माचयेर तुका इतलो अनुभव आसा आतां तुज्या फाटल्यान आनीक जायतीं कलाकारां माचयेर आयल्या तुवें तांचें एक्टिंगूय पळयलां तुवें तांचें सिंगींगूय पळयलां आनी आयज पासून तूं पळयत आसा सारकें जाल्यार तुका कितें दिसता जीं नवीं कलाकारां माचयेर येतात ताणीं कितें करपाक जाय आपली कला सुदारपाक ताणीं कितें करपाक जाय आनी दिसपा
हांवें थोडे तियात्र पळयले ते प्रमाणे आमचे आतां न्यू आर्टिस्ट हाय आनी न्यू कलाकार येयले स्पेशली चेडवां जावं इवन न्यू भुरगे चेडे बरे आर्टिस्ट बरें एक्टींग कोत्ताय बरें सिंगींग कोत्ताय सो पूण जायत पावटी मातशी एक दोन तियात्रान तांकां मागीर सगळे लोक बेस्ट केलां बेस्ट म्हणून वयर काडले दुसरी पाट ती आसोच न्हय सो म्हाका जाल्यार मागीर तें कांय पळोवंक ना ती नाच जाली मागीर आनी दुसरी येयली ती बरी हांवें म्हळें ही बरी वयर सोदतली तशें करून हांवें पयली झुजेरावड येयली तेन्ना पयलोच तो म्हजो फर्स्ट तियात्रान अंकल जालोलो आनी नेगेटीव रोल कोत्तालो हांवें म्हणलें हो भुरगो बरो जातलो फ्युचराक बरें भुरगो बरो जालो फ्रेंड्सीज येत तुवें फर्स्ट कांतार म्हणपाक येयलो तो आनी बोयराचें तेजें मातशें कितें जाल्लें बोयरा सो तेन्ना बरो सिंगींग कोत्तालो एम्बॉयराचे भाशेन आनी कांतारी घेवन कांतार म्हणटालो हांवें म्हणलो फ्युचराक बरो जातलो सिंगर होरें बरो सिंगर जाल्लो सो ते भाशेन खूब आर्टिस्टां हांव म्हणटा हें बरें जातलें तें पूण मागीर दिसोच ना सो हांव कितें म्हणटा बरी आर्टिस्ट हांवें सम तेंचे आंगान टॅलंट आहा लायक सिंगींग एक्टींग तेणी येता आय थिंक एप्रिशिएट केलें म्हणटकूच तेणी कंटिन्यू करचें तें रावचें आनी दुसऱ्याकूय शिकोंक संदी दिवची दुसऱ्याकूय इन्स्टिगेट करचें लायक बाबा यो एक्टींग कोराय बिकॉज दीस इज लायक अ प्रोफेशन यू कॅन टेक आनी तुज्यान फ्युचराक बरो व्हडलो आर्टिस्ट जावन डायरेक्टर जावन खूब शिकोवंक मेवता खूब जोडूं मेवता यू कॅन कंटिन्यू विथ दीस स्पेशली जेन्ना चेडवां कोंकणी पालकार येतात तेन्ना तुका दिसता तांचे आवय बापायन तांकां तांच्या आंगान जी कला आसता ती फुडें व्हरपाक या संदी दिवची वय सारकें आनी तांकां तें टॅलंट दाखोवपाक तांकां ऑपॉर्च्युनिटी ती सो लेट देम गो सपोर्ट तांकां सपोर्ट करचो आवय बापायन तांकां सपोर्ट करून तांकां फुडें व्हरचें सो ती कला धांपून दवरपाक न्हू एक पणूस उगडलें जाल्यार तेज वास सगळ्याक येवपाक जाय फाटले पोंदा धांपून दवरपाचो न्हू ते भाशेन तांकां फुडें व्हरोंक जाय पूण एक आमचे आर्टिस्टांनी एक दोन तियात्रान कोण एप्रिशिएट केलें आनी बरो एक्टींग कोत्ता बरें सिंगींग कोत्ता तूं बरो आहा म्हणलें म्हण छाती फुलोवन भोंवपा जायना दुसरे दिसाक मागीर कोणाक जाप दिनासतना सामकें हांवूच व्हडलो म्हणजे असलें कोण ना आनी आपूण तेका वडकोना तें कोणू अरे तेंचोय वावर एप्रिशिएट कर तूं इतली वर्सां करून येयला आनी तांकां लागून तुमकां फुडें व्हरपाक ही ऑपॉर्च्युनिटी मेवली संदी मेवली लायक हो तियात्र जिवी दवरलाय म्हण आमचे वडिलांनी जिवी दवरलेली म्हण आमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेवली आनी आमी तें हाडलें आतां आमी तुमकां संदी दिल्या लायक जिवी दवरून तुमी फुडें व्हरपा जाय सो तांकां इग्नोर करचें न्हू कोणी केलो वावर तांकां मान दिवचो आनी तेंच्या पावलांनी चलून तुमी काम करचें आनीक आमची स्टेज ही जावन आसा इज अ टेंपल ऑफ गॉड सो रिस्पेक्ट युअर टॅलंट रिस्पेक्ट युअर एल्डर्स रिस्पेक्ट द स्टेज दॅट्स मोर इम्पॉर्टंट त्याची बाय तियात्राचे माचयेर तुवें जायतें पळयलां जायतें अनुभवलां तुजें जायतें योगदान आसा आतां एक निमणो प्रश्न हांव तुज्या लागीं विचारतां तियात्राक 129 वर्सां जालीं आतां हे 129 वर्सां उपरांत फुडल्या 25 वर्सां कोण जिवो आसत कोण मरत सांगूंक जायना बट एज एन आर्टिस्ट तियात्र आर्टिस्ट तूं तियात्राक फुडल्या 25 वर्सांक खंय पळयता खंयचे नदरेन पळयता म्हणजे तुवें नदर मारली जाल्यार फुडल्या 25 वर्सांक हो तियात्र तुका खंय दिसतलो कितलो फुडें दिसतलो वो कितलो फाटीं दिसतलो वो तुज्या फाटल्यान दिसतलो एल्वीस बाब हो एक डिफिकल्ट क्वेश्चन कित्याक आतां आमचे आयज जाल्यार फुडली 25 वर्सां हांव उत्तलें ना तें म्हाका खबर ना पयलीं सुवातेर तेकाच लागून हांवें पयलें म्हटलें कोण तें देवाचें कित्याक आयज काल तूं जाणा हे पॅन्डेमीक जावन कितले जाण बरे आनी भुरगे लेट्स कीप दॅट थिंग aside yeah but still सांगूंक जायना पूण आय एम आस्किंग यू हायपोथेटिकल क्वेश्चन तेय इफेक्ट करून खूब आमचे आतां बंद पडलेले आतां आमी
2020 आतां आमी लास्ट शो फेब्रुवारी 7-14 हेचो केल्लो आमचो लोतोली सालोदे लोतोलीचो पॅरीस आनी मागीर कुवेट दुबय वचपाचें आहलीं तिकेट बी सगळी जालें सगळी आनी कितले शो मांडलेले आहले एवरी मंथ म्हणल्यार जाता सो सगळें बंद पडलें आयज पासून शो स्टार्ट जावं न्हय इवन UK हिंग जालें आतां रोखडेंच आतां पोत्तून हांव नको कितें जातलें म्हणून सो आमच्यान सांगो जायना बाबा फाल्यां कितें जाता परवां कितें जातलें पूण तियात हें सगळें थाऱ्यार पडोन देवान बरे भाशेन दवरली सगल्यांक आनी थाऱ्यार पडलें जाल्यार म्हाका दिसता तियात्र बरेंच चडटलें कित्याक आतां आमची तियात्र एकाडेमीन आनी खूब स्किमी दवरलेली आहाय आनी तितून वर्कशॉपान आमचे यंगस्टर्स तेणी घेयलो भाग घेयलो आनी बरे भाशेन आतां हांवें सांगलें त्या प्रमाणे रेस्पेद दिवन आनी ते शिकले इंट्रस्ट घेवन शिकले जाल्यार आमची माची दर्जो माचेचो खूब उंच उरतलो खूब वयर पावतलो आनी तें करपाक जसो आमकां सपोर्ट आहलो आमच्या पेरंट्साचो ते भाशेन तांकांय तेंच्या पेरंट्सान सपोर्ट दिवचो फेल्सीबाई तुजो मोलादीक वेळ काडून आयज तूं आमचे कार्यावळीक हाजीर जालें तियात्रीसपणाच्या अनुभवान तुवें जें कितें अनुभवलां तुज्या जिवितान जें तुवें कितें अनुभवलां तें तुवें आमकां सांगलें ना एल्वीस बाब जिवितान अनुभवलां थ्रू आवट माय जर्नी घडलां तें इल्ले पासून सांगून जायना काबार होय आनी ती खूब व्हडली स्टोरी हाय खूब व्हडली आनीकूय जायते प्रश्न म्हाका तुका करूंक जाय आसले पूण टायम फॅक्टर फेडाची अडचण आसा ताका लागून सारकें थोडें बहुत जें कितें म्हाका दिसता म्हत्वाचें जें तुजे लागीं विचारूंक जाय तें हांवें तुजे लागीं विचारलां गुड तियात्र आनी तियात्रीस हे कार्यावळीक तूं हाजीर जालें तुजो मोलादीक वेळ तुवें आमकां दिलो तुका सगळे तियात्र आनी तियात्रीस हे कार्यावळ पळयणाऱ्यांच्या नांवान तुका काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी जें तूं फुडाराक कोंकणी माचयेर कितें करूंक सोदता तातूंत तुका सगळें येस आवडटा देव बरें करूं एल्वेस बा देव बरें करूं म्हणटा तुमकां सगळें आमचे तियात्र पळयतल्यांक कित्याक तुमचेच मोगान आयज पासून हांव हे कोंकणी माचयेर जिवी आसा हे फुडें तुमी म्हाका खूब सपोर्ट केल्लो दीत आसात आनी हे फुडें दितली म्हणून आस बाळगिता